प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो परवानो नाशिल्ल्यान कांदोळी कलंगूट दर्यादेगेर आशिल्ल्या 161 शॅक्सांक नोटीस धाडून तांचो वेवसाय बंद करपाक सांगला. परवाने नासतना चलोवपाच्या ह्या प्रकाराची उच्च न्यायालयान गंभीर दखल घेतिल्ली. राज्यांतल्या हेर दर्यादेगेंचेर चलपी शॅक्सांच्या परवान्यांची तपासणी करपाचो आदेश पर्यटन खात्याक दिला. ज्या 161 शॅक चालकांक वेवसाय थांबोवपाची नोटीस दिल्या त्या नोटीसीची अंमलबजावणी उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळा वतीन जावची. गरज पडल्यार पुलिसांची मजत घेवची. तशेंच जो मेरेन ह्या शॅक्सांक पर्यटन खात्या कडल्यान निमाणो परवानो मेळना तो मेरेन शॅक सुरू करपाक दिवचे न्हय. बंद केल्ले शॅक्स परत सुरू जावचे नात हाची जापसालदारकी जिल्लोधिकारी आनी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची आसा. ज्या शॅक मालकांनी परवानो घेतला तांची लेगीत प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडल्यान तपासणी जावची.